सगळी उभी राहूया आणि मिसाचे सुरवातेक आमी गायन गावुया. ओ फोडे तो येता G7 पान शेमोर G7 पेज 100. O फोडे Soglang तुमका देव बरो दिसत्यो. सोंपलोल्या मेल्विन लॉपीस हाका देवान सुर्गीचें सूख फावो करूंक ही मिसाची भेट आमी भेटयता. त्याच बरोबर आमी मागता प्रशांत हे आमचे बाबा पासत आपलो वाडदीस समरुमता आनी इगोजीच्याय जायत्या वावरान तो मिसोड आसा. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. तशेंच जल्माचो दीस शेन पिशेत नतिविदा de Almeida आनी लोग्नाचो उत्सव नायजल पेरेरा आनी स्विझल अल्मेदा, आल्बर्टो आनी कार्मिना वाज ह्याय कुटुंबाचेर आनी बाबा भयणाचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. खेरीत भाशेन आमाराल वाडो ह्या वाड्यांत रावतल्या ह्या कुटुंबा पासत मागुया. बर्नर्ड बारिटो, फिलो आल्वेस, युजीन फर्नांडीस, मिर्सियाना फर्नांडीस, कायतान आल्वेस, मरिनल अल्मेदा, प्रिन्स अलेक्स, पिएदा डिसूजा, Maria Caetana Po, Anita Gonçalves. आनी आंकवार मारीची भेट ह्या कुटुंबाक तांचे पासत मागुया. Assis Cardoz, Filomen de Souza, Cruz Pichetto, Patrick Vaz, Avelino Rodrigues, Albert Afonso, Rodney Levis. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज डिसेंबराची 17 तारीख आनी डिसेंबराचे 17वेक थावून आमी नातालांची लागशिल्ली तयारेंत भितर सरता. जेजू जो जल्मलो 2000 वर्सां फाटीं ताणें आमच्या काळजांत, मनांत, जिवितांत नव्यान रीग घेवन आपल्या आजीरपणान आमचें जिवीत भरूंक ही मिसाची भेटेंत मागुया. आनी मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळादीक जावचे पासत आमी पातकी म्हूण उगडास करून खालतीकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसोने मागुया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भागेबोल सदांच आंकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पुरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumia, Kabuto.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, मनशाकुळाच्या रोचणारा आनी सोडवणारा तुज्या शब्दान निती आंकवार मारेच्या कुसव्यांत मनशा सैम घेवंक तुजी खुशी जाली. आमच्या मागण्यांक दोयेन कान दी. आमचे मनशा सैम घेतलेलो तुजो एकलोच जोणीत पूत आपल्या देव सैमांत आमकां भागीदारां करूं म्हूण आमी मागता. तो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाकोबान आपल्या पुताक आपोवन सांगलें, जाकोबाच्या पुतानो, म्हज्या भोंवतणी एकठांय जायात आनी चीत दिवन आयकात. तुमच्या बापान इस्रायलाची चीत दिवन आयकात. जुदा, तुजो भाव तुजी स्तुती करतलो. तुज्या दुस्मानाचे गुमटेक तूं धरतलोय. तुज्या बापाची पूत तूं नमस्कार करतलो. जुदा, एक शिवाचो पेटो. म्हज्या पुताक शिकार करूंक तूं परतो आयल्या. शिवा भाशेन वो एकी शिवाशिनी भाशेन दिमयो मोडून जमनीर सोरपटून तूं उकोट्यांनी बसला. कोण तुका उठयतलो? येवचो आसा तो ये पर्येन जुदाच्या हातांतली बेलकाठी कोण काडून घेवचो ना. तशेंच ताच्या जांग्या मुदलो पदवेचो दांडो, कित्याक ती पदवी ताची आनी सगळी पोरजां ताची आज्ञा पाळटली. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या सर्वेस्परच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवा, राजाक तुज्या शाणेपण दी. तुज्या नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो नितायेन तुज्या पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुबल्यांक नीत करून दितलो. जबाब. सोरवंडोर येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. पदवेदार लोकां शांती उपजूं, दोंगराचेर तावन निती मेळोवन नितीन ते दुबल्यांक राखूंक आनी गोरिबांच्या भुरग्यांक निवारूंक. जबाब. सोरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. ताच्या काल्यार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसोसोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दर्या तावन दुसऱ्या दर्या पर्यंत, न्हंयचे देगेर तावन पृथ्वीचे शिमे पर्यंत चलतली ताची राजवट. जबाब. सोरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर ते तोगूं. पृथ्वीची सगळीं कुलां ताका लागून आपूण सोरवण मेळटली. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब. सोरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. त्या सर्वेस्पराची जाणवाय तूं. सगळ्यो वस्तू नेटान पूण गोडसाणीन मांडावळीर तूं घालताय. शाणेपणाची वाट आमकां शिकूंक या.
विस्फोर तुमची सोवी आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसू माथेवा पोरमोणी शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी अब्राहमाचो पूत ही ताची पिळगी. अब्राहमाक जल्मलो इजाक, इजाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मले जुदा आनी ताचे भाव. जुदाक जल्मले पेरेज आनी झारा हांची आवय तामार. पेरेजाक जल्मलो एझरोन, एझरोनाक जल्मलो आराम, आरामाक जल्मलो अमिनदाब, अमिनदाबाक जल्मलो नाशोन, नाशोनाक जल्मलो सालमोन, सालमोनाक जल्मलो बोआज हाची आवय राहाब, बोआजाक जल्मलो ओबेद हाची आवय रूथ, ओबेदाक जल्मलो जेसे, जेसेक जल्मलो दावीद राजा, दावीद राजाक जल्मलो सालोमाव हाची आवय उरियाची पोतीन, सालोमावाक जल्मलो राबोआम, राबोआमाक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो जोजफात, जोजफाताक जल्मलो जोराम, जोरामाक जल्मलो ओसियास, ओसियासाक जल्मलो जोताम, जोतामाक जल्मलो आखाज, आखाजाक जल्मलो एजेकियास, एजेकियासाक जल्मलो मनासे, मनासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास आनी जोसियासाक जल्मले जेकोनियास आनी तांचे भाव. ह्या काळार इस्रायल पुर्जेक बाबिलोनीत निर्वाशी करून व्हेली. बाबिलोनाच्या पोद्देसा उपरांत जेकोनियासाक जल्मलो सालातियेल, सालातियेलाक जल्मलो जोरोबाबेल, जोरोबाबेलाक जल्मलो अभियूद, अभियूदाक जल्मलो इलियाकीम, इलियाकीमाक जल्मलो आजोय, आजोराक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो आकीम, आकीमाक जल्मलो इलियाद, इलियादाक जल्मलो इलियाजार, इलियाजाराक जल्मलो माथान, माथानाक जल्मलो जाकोब आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे मारयेचो पोती. हिका क्रिस म्हणटात तो जेजू जल्मलो. अशें आसता सगळे मेळून अब्रामाक थावन दाविदा मेरेन आसल्यो 14 पिणकां, दाविदा थावन बाबिलोनीच्या पोद्देसा मेरेन आनीक 14 आनी पोद्देसा थावन क्रिस्ता मेरेन आनीक 14. सोम्याचे शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावां भयणांनो, लागशिल्ली तयारी जेजूच्या जल्माचे पुर्वेक सुरू करताच माथेव हाच्या शुभ वर्तमानांतले पयलो हावेसवर हातूंतलें वाचप काडलां. मॅथ्यू 1:1-17 आनी सुरवेक अशें बरयलें आसा, जेजू क्रिस्त स्टार्ट्स वीथ जिजस क्रायस्ट. क्रायस्ट म्हणजे मसाया, माकलोलो, दाविदाचो पूत आनी अब्राहमाचो पूत, सन ऑफ डेवीड, सन ऑफ एब्राहम. आनी मागीर ही जिनेलॉजी दिल्ली आसा. फॅमिली ट्री जुदेवांक एकदम म्हत्वाची. आनी फॅमिली ट्री आसता तेन्ना तांचे सगळे दादले, हाका जल्मलो हो ताचो पूत हो, ताचो पूत हो, ताचो पूत हो. फकत निमणे पावले म्हणटच मातशें बदल केला. जाकोबाक जल्मलो जुजे, मारयेचो पोती, हिका क्रिस्त म्हणटा तो जेजू जल्मलो. सगळे कडेन दादल्यांचें दिलां, फकत मारयेक पावले म्हणटच क्रिस्त मारयेक मेसियास मारयेक जल्मलो हें दिलोलें आसा. बारीकसाणेन तर आमी नदर मारली जिनेलॉजीचेर, थोडीं नांवां आमी केन्ना आयकूंक नात आनी बेश्टी कसलीं नांवां खंय दिसतात, इम्पोर्टन्सूच नासलोलें. आनी तशेंच तें पयलीं आमकां पात्रियाक मेवतात, अब्राहम, इजाक, व्हडले व्हडले मनीस. मागीर व्हडले राजा, ताजे 2 व्हडले राजा म्हळ्यार दावीद आनी सोलोमो. हायट ऑफ पावर, विजडम, भायलो लोक पासून ताची जाणवाय घेवंक येताले सोलोमावाची. आनी मागीर एक्झायल, बेश्टे मनीस, खबर पासून ना कोण ते.
पूण तांचे फॅमिलींतल्यान ते जल्मल्यात. दावीद तांच्या नांवाक अर्थ आसता. डी हाका नंबर 4 मागीर W 6 आनी मागीर परतून D 4 म्हणटच ताचो नंबर 14 परफेक्ट नंबर. दाखोवंक सोदतात दाविदाच्या कुडयेंतलो राजा जल्मलो मच मोर परफेक्ट देन डेवीड. 3 times द जिनियोलॉजी 14 14 14 अशी दवरलेले आसा ते भाग. म्हणजे पयलीं अब्रामा थावन दाविदा पर्यंत दाविदा थावन बाबिलोनियन कॅप्टिविटी ऑफ बाबिलोन कॅप्टिविटी थावन जेजू जल्मा पासून 14. So 14 14 14 perfect number. But the king that is to be born is much more powerful and much more stronger म्हणलोल्या भाशेन and much more perfect than even the best king that they had, King David. आतां जिनियोलॉजीन आनी सोडवणेच्या इतिहासान हातून जायते बरे मनीस आसात आनी जायते असोक्तायांनी भरलेले आसात. लायनी दवरल्या तांच्यांनी. पूण तातूंत ह्यो अस्तुऱ्यो आसात त्यो जायत्या भासांच्यो. एकली आसा एडल्टरी केलेली, दुसऱ्या दादल्या बरोबर आसलेली. दुसरी आसा प्रॉस्टिट्यूट. तिसरी आसा दाविदान आनी कोणाची हितायत, तो जुदेव न्हय ती कापणाची केलेली. चवथी आसा रूथ बरी अस्तुरी पूण जुदेव न्हय ती. सोडवणेच्या इतिहासांत असल्याय अस्तुऱ्यो आसात. पावरफूल आसात, बरे मनाचे मनीस आसात आनी बरें जिवीत जियेलोले आसात. थोडे राजबा खोटे सारके बरे भाशेन प्रोजेक्ट चलोवंक ना तांणी. ताका लागून प्रोजेक्ट एके भाशेन निसंडून कशें जालें. पूण हे सगळे हातून बायलो आसात, दादले आसात, पावरफूल आसात, असोक आसात. परफेक्ट प्लॅन ऑफ गॉड सल्वेशन आमकां दिश्टी पडटा. सो पूण देवाची येवजण मनशा कुळाक सोडोवची आनी ह्या परफेक्ट प्लॅनान आमी आसा. आमी घडये सारकी बरी आसत, घडये आमचें जिवीत पडलेलें आसत सकल. पूण देवाचे येवजणेन सोडवणेच्या वावरान आमकांय वांटो आसा. जशी हांगासर वेगवेगळी आमकां मेळटा न्ही भावां भयणां. पावरफूल व्हडले आमगे पेट्रियट्स, किंग्स, सिंपल पिपल, फॉरेनर्स, सिनर्स सगळे आसा ते भाशेन आमचें जिवीत. पूण गरजेचें ह्या सोडवणदाराक मानून घेवंक. आनी सोडवणदाराक जी मानून घेतात ती तो दाखयता ते वाटेन चलोवंक प्रयत्न करतात. आमचें जिवीत पडलेले पर्यंत जालें जाल्यार कांय नजो उठूंक जाय. आनी उठपाक आज आमकां एक सांजे संदी आसा. आयज आमची कुमसारां आसतलीं नातालांचे परबेक. बरें कुमसार करुया, पातकांतली नितळ जावया, देवाचे कृपेन भरुया आनी बरें जिवीत जियोंक प्रयत्न करुया. भेटून हे वेळार आमी गायन गावया. तुकांच बापा C 30:8 पान 40:4 C 38 पेज 44. तुकाच बापा सोरगोचे पिता तुका एकाने. तुकाच बापा सोरगोचे तुझेच प्रकाशेले. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कोरा गोशे. तुझा बोयवो बलवट करू, सुखावो सगळ्या दिवू. तुकाच बापा सोडवोचे पिता तुका एकाने. तुकाच बापा सोडवोचे तुझेच प्रकाशेले. मोचे सुखे, मोचे दुखे, तळमळे या दिसाचे. बावळाची जागरी करू, खुशालकाय तुझी वाटू. तुकाच बापा सोरवोचे पिता तुका एकाने.
म्हज्या भावां भयणांनो, हें आमचें बलिदान सर पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्वर मानून घेवन सर्वेस्परा तुजे पवित्र सभेची दानां पवित्र कर आनी ह्या पवित्र गुटा वरवीं सुर्गेच्या उंड्यान आमकां पोस. क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं हांवें सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सव्यास तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी पुरगोटले. उतरा वरत्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताच्या येण्याचें गीत गायलें आनी तो येतूच ताका दाखोवन दिलो. आपल्या जल्माच्या गुटाक आदी फुडेंच संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. हे पोरी तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून देवदूतां आनी महादेवदूतां, शिवासोनां आनी पदव्यां बरोबर आनी सुर्गेच्या सोल दोलबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. होसाना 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 उस्तोदी. सर्वेस्पराचे नामी येतात तो सुवागी. होसाना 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 उस्तोदी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. देखून दोवापोरी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स. नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत तुमचे पासत आनी साबारा पासत पातकाचें बक्षुणें मेळच्याक तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गूड सुमया आमी काता. आनी एका स्त्रीतले पियेता. इतले बघी तू बरो येसू. तुझे मरण परगोटा. देखून सर्वेस्परा, सुमया जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची खाल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता.
क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्पुराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागेबंद बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रितीमोगान सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान उतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाचोय उगडास कर आनी तुजे काकलुतीन ओतरलोल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागेबंद आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागेबंद जुजे तिचो पोती, बागेबंद धर्मदुतांनी सर्वकाळी तुका मानवलें त्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताची थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सोरपोदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवूं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पुरा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरमाशान ओतेकतले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्तांतली तुज्या दोरदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोवी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पावना पूण पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्यांक भलायकी मेळटली.
जेजूक आमच्या काळजान शेवताना आमी गायन गावुया. मोगाड जेजू यो तू यो, डी 30 पान 64, डी 31 पेज 64. Jesu yo tu yo, Baba boli nedugyo, Karsa tamcha ramugyo, Chivi tamche bolugyo, Monai tu chivi tu di, Uzvoram kahar tu chi, Sodos tu soam kadi. प्रार्थया. सर पदवीदार देवा, ह्या दैवीक देण्यान आमी दादोशी जाल्या. पवित्र आत्म्याच्या उज्यान पेटोवन येवचो आसा त्या तुज्या क्रिस्ता मुखार दिवट्या परी पोरजोळूंक आमकां फावो कर.
असले ओतरेक आमचे भितर वाडय म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मोगाळ बाबा मिरान फकत उगडास करता आयज सांजे 5 ते 7 पर्यंत नातालांचे परबेक तयार जावंक कुमसार आसतलीं तुमी सगल्यांनी एक बरें कुमसार करचें. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात तुमच्या जिवितांत सोमयाक मोहिमा दियात. देवाचे वडूरकार मागणे सामिंगेलीक. सामिगेल मावडव्या लढाईच्या दिसा तूं आमकां राख. देवसाराच्या कोटेपणांतली आनी पासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी कालतेपणी मागता आनी तूं सर्गीच्या दळबराच्या कुंगरा देवाचे पोतवेन सैतानाक आनी सगल्या खोट्या आत्म्याक हेमकोणांत लोटून घाल कित्याक त्या आत्म्याचो नाश करून आख्ख्या संवसाराक जळबळटात. आमेन. भोव भाग्यवंत माई तूं आमचो सदांकालचो आदार तूं आमचो आसरो आनी तूं आमचो बरवासो. आयज आमी तुका भेट करून आयल्या. तुवें आमकां जोडून दिलेल्या स्वरूपकारा खातीर आमी देवाक आर्गां दिता. आदाराचे माई आमी तुजो मोग करता. आमचो मोग दाखोवच्याक तुजी सेवा सदांच कोत्तेल्या. दुसऱ्यांकूय तुजे ताय ओडून हाडून शक्त भितर सोर आमी करतल्या म्हूण भास दिता. पदवीदार माई आमकां उपकार जोडून दी. तायल्याचे जैत करून गोठाय जेजू क्रिस्ताचो सोपून मोग एक पवित्र मोण आनी तुज्या पुत्रा सोवे सासणाचे जिवीत. सदांकाल आदार दितली माई आमचे पासत विनोती कोर. सुमये जेजू क्रिस्ता तुजी माई मारयेच्या एकाच उतरान गॅलिलियाच्या काना नगरांत उदक आसलें ते दाका सोऱ्यान तुवें बदल्लें. तुजे मायेच्या आसऱ्या काल आमी हांगा जमा जाल्या आमची मागणी तुजे उद्देश आयकून घे आनी आमचे उपकार मानून घे. आमेन. ही आदाराची माई आमी तुका उलो मारता. जिव्यांक सांबाळ मोतेल्यांक पाव ताळ्ळ्यांत आमकां थिराय. आमच्या दिसपट्या जिवितान आमकां कोर गोवाय. दिसपट्या गुरजांनी मागणे. ही आदाराची माई व्हडा विस्वासान आमी तुजे मुखार आयल्या. आमच्या दिसपट्या जिविताच्या गरजांनी तुजो आदार आमी लाल्योन मागता. कोस्त दूख उस्के खोती विगणां सकेश्टां हे आमचे निर्वाग हाडलेले कुरीस. ह्या उत्सोड्यांनी आमची दोयेन जतन कर. तुज्या पुताच्या खोस्तान आमचें मन एकठांवन मोगान आनी सोंसणीकायेन सगळे सोसूंक आदार दी. आमच्या पाप साहेबाक बिस्त साहेबाक सरकारी राजकारभाऱ्यांक जाणवाय आनी शाणेपण दी म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे मायो देशी आमकां आयक. सोमेस मुनीस भाव भाव कशे एकचारांत आनी धर्मीक एकवटान जियेचें कर म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे मायो देशी आमकां आयक. सगल्यांनी आनी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणीन परमणे आपापलो बीज विचून काडल्या पुरो म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे मायो देशी आमकां आयक. मेल्ल्या सोमेस भावा तांच्या आत्म्यांक सासणाचो विसव दी म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे मायो देशी आमकां आयक. सोमेस मनशांनी तुज्या स्वताचो उजवाड पळयोवचो आनी तुज्या मोगाची ऊब भोगी शिकर म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे मायो देशी आमकां आयक.
ओगेपणान आमची मागणी देवा फुड्यान दवरुया. Magi powici tratał, tu porwaj zadoleni, sa zwołada na cię mai, olejam kapaja taki, tu ciebie बावार्थ्यांचे मागणे हे आदाराचे माये तू ग्रेस तुशी उदार देवाची सोर देणी तू आमकां वांटाय आमा भुरग्यांची तू राखण कर क्रिस्तातान तू आमच्या पातकांचे मोगसणे आनी आमचे तारण जोडूंक आदार दी एकूच आमी भियेतांव ताणल्यांच्या वेळार तुका उलो मारून चुकोन निर्भागी बाळां जायत म्हूण जेजूचो मोग सदांच शेवटा पर्यान जिवंक आनी आयत्या मनान बेल्याची सेवा चाकरी करूंक तूं आमकां आदार दी हे आदाराची माये. आतां आमी सर्वय समया आनी काळाच्या क्रिस्तांवाक एकवटून मारयेची स्तुती करुया आनी तिच्या सोक्ती वंशरणा खाल जिवंक आमकांच वपून दिवया. नमान मारिये कृपेन भरले सर्वेस्पोचे सायन्सा ओसऱ्यामध्ये सुदो आनी सुदो जेजू भाग्यवंत मरिये देवाची माये आमच्या बापाया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमची पासत विनंती कर ही देवाची भाग्यवंत माई. क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावंक प्रार्थया सोम्या जेजू क्रिस्तांत वे मारयेक तुजे मायेक आमची आवय करून दिली सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी तुजे लागीं मागता आमकां ज्या काळजांत हांव तुज्या आवयचो आदार सोदता तुजे सुरवणीचो फोड सासणाच्या सासणांक भोगूंक दी. आमेन. पिड्यावंत पासत मागुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता कुडीचे असोक्तायेन कश्टवतोल्या तुज्या साकरांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुवें रुसलोल्या आत्म्याक ऊब दिवन जीव बरीत कर अशें कश्टा वरवीं नितळ जावन बेगीन तुजे दयेन भलायकी जोडच्या क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सांगाता आसूं तुमकां राखच्याक तो तुमचे सोबे आसूं तुमकां सांबाळच्याक तो तुमचे फाटल्यान आसूं तुमची राखण करच्याक तो तुमचे वयर आसूं तुमचेर आशिर्वाद घालच्याक. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. मेमोरारे बो कोनवाडी आंकवार मारी उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेल्लो तुज्या हातांतलो आलाशिरो केन्नासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवाशान रावून हांव तुज्या गोपांत धांवून येता. आंकवारीची आंकवारी माई म्हजी सुरशी हांव पातकी आनी दुखीस तुजे मुखार उबो रावता. देवाच्या पुताची माई म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळादीक कर. आमेन. मिसाच्या शेवटाक आमी गायन गावुया. मारिया माय मोची T26 पान 215 T26 पेज 250. Thank you.